सगळ्या गोंयकारांक एक आमंत्रण येता त्या 19 तारखेक सांजेच्या 5:30 वरांचेर म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर गोंयकारांच्या अस्तित्वाची सभा आसतली आनी ते सभेक तुमी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे। तुमच्या सगळ्या फॅमिलींक घेवन तुमी मुद्दाम ते सभेक हजर रावचे। आज तुमी पळयलां बिल्डर लॉबी जी दिल्ली, यूपी, झारखंड, बेंगलोर ह्या सारकिले बिल्डर लॉबी येवन आमचेर राज्य करता। आमच्या ज्या सरकाराक तेंच्यांनी विकते घेतलेले आसा आनी हेकाच लागून जे सरकारान मंत्री आसा ते तोंडां तेंची बंद जाल्लीं आसा। जशे ब्रिटिशां विरुद्ध आमकां लढो दिवचो पडलो, पोर्तुगीजां विरुद्ध लढो दिवचो पडलो, तसोच आमकां हेच्या फुडें लढो दिवपाक जाय। आमच्यो दोंगर जमनी आसा पळय ह्यो राखून दवरपाक जाय। ताका लागून तुमी उपस्थिती तुमची ही गरजेची आसा। क्रांतीन आमी झोकून दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया।